फाटल्या एका म्हयन्यासावन वास्को रेल्वे स्टेशनाकडल्या रस्त्याचेर सिवरेजीचे घाणयारे उदक भरून व्हांवता। थंयच्यान पासार जावपी लोकांक ह्या घाणयाऱ्या वासाचो त्रास जाला। हे विशीं थळाव्यांनी मुरगांवचो नगराध्यक्ष गिरीश बोरकाराक कळीत केलें। हाचेर बेगोबेग तोडगो काडटलो अशें आश्वासन गिरीश बोरकारान थळाव्यांक दिलां। म्हणजे आता एवरी टायम खूप फावटी जाले अशें आनी खूप फावटी कंप्लेंट केले आनी त्याच पुरती ते करता आनी काबार करता, पण परत ते सुरू जाता। हेचो त्रास आमचे ड्रायव्हरीलाचे जे मेस्तावळ्या वयले जे ब्रिजा वयल्यान वयता हो ब्रिजा वयल्यान येता तांकां खूब त्रास जाता, कित्याक जी बायलां कामाक वयता आनी खंयच्या फंक्शन वता ते सारकी घाण सारकी तुमी पयली आसतली परिस्थिती कशी आसा ती। सो आतां तांकां सांगलां आनी तांकां सांगलां बेगीनच्या बेगीन कामां करून घे म्हणून, कित्याक तेंचे कडेन मनीस ना आनी ते ओबीसून हाडटा। हांवें तांकां सांगलें ओबीसून बी कांय हाडपाची गरज ना, तुमी लोकली कोणाक प्रायवेट गाड आनी कर आनी कामां कर म्हटलें ताका, आनी तेजें ओके म्हटलं आतां पळया। डेली ड्रायव्हरला वचून ब्रिजा वयल्यान सकयल देंवता पळय, डेली थंय ती घाण आसता, तो कॉन्ट्रॅक्टर थंय काम करता म्हूण ताका विचारलें अशें आसा तुमी मातशें वयल्यान तरी आमकां कितें माती बिती घालून ती वयल्यान तरी करून हें सद्दां ह्या गोवांतल्यान आमकां चलचें पडटा। तो म्हाजे कडेन मातसो चड उलयलो म्हणून हांवें आमच्या चॅरपर्सनाक आपयलो। आतां तेणी करता म्हणून सांगलां, इन्शुरन्स दिला, आतां कितें करता तें पळोवप।